क्रिस्ती म्हणजे मोगाच्या भुरग्यानो भावांनो आनी भयणीनो व्हडली सुवार्ता तुमी आयकली. बेतानिया जेरुसलेमाक लगभग 2 मैलां पयस आशिल्लें एक शहर वा हळ्ळी वा गांव म्हणयेत. हे बेतानिया गांवांत एक कुटुंब आशिल्लें, दोगां भयणींचें आनी एका भावाचें. लाजर, मरी आनी मार्ताचें कुटुंब. जेजूक चड मोगाचें. जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार जेजू तवळ तवळ ह्या कुटुंबाक भेट दितालो. लाजर ताचो इश्ट, मरी आनी मार्ता लाजराची भयणी ताच्यो इश्टीण जाल्यो. थंय गेल्ल्या वेळार जेजूचीं भोगणां आशार पाशार तो करतालो. मार्ता बऱ्यांतलें बरें रांदून वाडटाली, मरी जेजूक आयकताली आनी जेजू मरी आपली सगळीं भोगणां जेजूक सांगताली. लाजर तांकां सांगात दितालो. अशें अपुरबायेन थंयसर वेळ पाशार जातालो, देखून जेजू तवळ तवळ ह्या कुटुंबाक भेट दितालो. एक फावटी हो लाजर पिडेन पडलो, कठीण पिडेन पडलो. एकच फावटी ही खबर मरियन आनी मार्तान जेजूक सांगून धाडलें. जेजू गलिलियांत आसा, जेजूक सांगून धाडलें. आतांचे बरी फोन नातल्ले, आतांचे बरी वॉट्सअप नातल्लें, मनशान वचून सांगिचें आसलें. बेतानिया थावन गलिलियाक वचून सांगूंक लगभग सुमार वेळ काडलो. आनी जेजून आयकल्या उपरांत जेजू कितें म्हणलो? जेजू म्हणलो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्ही, ही बगार ताचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाबोंक आसा म्हणून जेजू म्हणलो. खबर आयकून तितलें म्हणलो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्ही, बगा ताचे वरवीं देवा बापाक महिमा, ताच्या पुताक महिमा लाबोवची घडी आसा, देखून ती पिडा ताका आयल्या. आनी जेजू 2 दीस वचूंक वतना, जेजू 2 दीस वचूंक वतना जेजू थंयच गलिलियांत रावलो. 2 दिसां उपरांत जेजू सांग म्हणटा, आतां आमी जुदेयाक पाटी या. जुदे एक शहर जेजून थंयसर जायत्या सर्या करूंक प्रयत्न केल्लें, पूण जेजूक थंयसर कठीण विरोध आशिल्लो. जुदेयांत जेजूक थंयसर जिवेशी मारूंक सोदताले, फातरूंक सोदताले, धरूंक सोदताले. देखून जेजू जुदेयांतून भायर आयिल्लो. जुदेयाक उक्त्यांत वचनातलो, जेरुसलेमाकय उक्त्यांत वचनातलो. तंबाच्या परबेक तो गेल्लो जाल्यार उक्त्यान न्ही, गुप्तीन तो गेल्लो. आनी शीस म्हणटात, थंय तुका धरून मारूंक सोदतात त्या गांवाक परतून तूं येताय, फाटीं येताय गी म्हणून ते खावचे न्ही उसारतात, बिरांत उसारतात. आनी जेजू ताका म्हणटा, एका दिसाक 12 घंटे आसात. 12 घंटे एका दिसाक, 12 घंटे एक रातीक 24 वरां आसात. पूण दिसा उजवाडान चलता तो मनीस दांटून पडना. दिसा उजवाडान चलता त्या मनशाक टॉर्चाची, सुडीची वा लायटाची गरज ना. दिसा उजवाडान चलता त्या मनशाक सारकें दिसता, ताका भिरांत ना. कोण पळय काळोखान चलता ताका पणकुल्यांची भिरांत आसा, दांटून पडची भिरांत आसा, ताका लायटाची गरज आसा, उजवाडाची गरज आसा. पूण उजवाडान चलतल्या मनशाक ताची गरज म्हूण दिसना, तो आदळान पडना. कित्याक जेजून म्हणलें म्हळ्यार जेजू थंय हांगासर आसली सगळीं जिवीत उजवाडाचें. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू म्हणटा, कित्याक म्हजीं कामां उजवाडाची, म्हजीं कामां बापाची, म्हजीं कामां उजवाडाची, ती मोगाची, ती सेवेची, ती मोक्षणाची, काकुळतीची कामां. आनी ही कामां करतल्यांक कोणाची भिरांत ना. आनी अंधकाराची कामां आसात,
ती चोरयेची, लुटीची, ती अनितीची, अन्यायाची, असताची आणि ती अविश्वासीपणाची कामां, ती रातीची कामां. पूण उजवाड चलतलो हांव, म्हाका ह्या काळोखाच्या मनशांची भिरांत ना. स्वस्थ म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, स्वस्थ सांगता जेजू. आनी हें आयकून तो जेजू म्हणालो इतलें सांगून, आमचो इश्ट लाजर न्हिदला, हांवें ताका वचून उठयसय. शिस म्हणाले, तूं न्हिदला जाल्यार बारी बरें. कित्याक म्हळ्यार एक पिडेस्त मनीस न्हिदत जाल्यार ताका भलायकी बरी आसा म्हण जाली. एकल्या बरी न्हीद पडटा जाल्यार ताका भलायकी बरी आसा म्हण जाली. मस्त जाणां न्हिदल्या तुमकां भलायकी बरी आसा. पळया फाटल्यान घट्ट न्हीद. नायट विजील आसची आमकां राती आतां सुरू केली न्हिदूंक. सिसांनी चिंतलें लाजराक न्हीद पडल्या उपरांत तो बऱ्या भलायकेंत आसा. भलायकी नासलेल्या मनशाक न्हीद पडटाय? पडना. ती दूख ही दूख, तें पडापड हें पडापड, अपा कोणाक जाय न्हीदच पडना. न्ही पडना गी पडटा. न्हीद पडटली मनशांक भलायकी बरी आसा म्हणून जालें. आनी जे कोण शिस म्हणटात लाजराक न्हीद पडल्या, न्हिदोन दी, तो बरो जातलो, तो बरो जातलो. जेजून म्हणें तो न्हिदला म्हळ्यार तो मेला म्हूण. शिसांक समजून ताणें चिंतलें वो आंदोळ गाणू शें गाणू घट्ट न्हिदला आसतलो, फाल्यां उठ्ठलो बरो जातलो म्हणून ताणें चिंतलें. जेजू म्हणालो तो अशें न्हिदोंक ना, तो मरण पावला, पाडच्या जाला, तो मरण पावला. पूण हांव थंय नातुल्लो देखून तुमचे पासून संतोश पावता. हांव आसलो जाल्यार मरतो ना, तो मरोन सोडतो ना. पूण हांव नातुल्लो देखून तो मेलो. हांव संतोश पावता कित्याक म्हज्या मारिफात बापाची महिमा थंय परगट जातली, तुमकां दादोसकाय दितली. देखून आमी थंय वचूया, आमी ताचे जशी वचूया. तोमास आसलो आमच्या इस्कालाचो पात्रोन. तोमास कळ्ळें खंयचो? दुकरा मास विकतलो तो मास न्ही, जेजूचो सीस न्ही. दुकरा मास विकतलो न्ही. जेजूचो सीस तोमास रापाक म्हणालो या आमी लाजारा उठून वचून मोरया. आमी या न्ही, आमी थंय वचून मोरया. कित्याक मोरया? जुदेया प्रांतांत जेजूक धरून मारूंक आशेताले थंयसर येसू कोण पळोवन धांवन आयिल्ले मनीस आतां फाटीं या आनी थंय मोरया म्हणलो. कोण तोमास म्हणालो. ते आयले आनी जेरुजलेमांतावन ते बेतानिया पावले. सबार जाण त्या घरा आयिल्ले. मरियेक बुजयताले, मार्ताक बुजयताले आनी थंयसर मार्ता मेळोंक आयली. मार्ता धांवन आयली मेळोंक. मार्ता केदाड आयली गाडी बिडी मनीस गोताने वय गे केदाडे रांदचें आतां चावंटू म्हळ्यार गोताने कुलेर नातली दोई आतां आनी कोलीत काणो केदाडे येवचें आहलें जेजू मेळोंक. आनी ती धांवन आयली आनी म्हणाली तूं हांगासर आसलोय जाल्यार सोम्या म्हजो भाव मरतो नातलो. पूण आतां जाल्यारय देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळं देव तूं तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. आनी ती म्हणाली जेजू म्हणालो तुजो भाव जिवंत उरतलो, टेन्शन करनाका, तुजो भाव जिवंत उरतलो. पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा तो जिवंत उरतलो म्हूण आमी जाणाव. आनी जेजू कितें म्हणटा? हांवच पुनर्जिवंतपणान जीव. जेजू म्हणटा हांवच पुनर्जिवंतपणान कितें म्हणटा? सांगा इल्लेशें तोंड उक्तें करा. कोण? जेजू म्हणटा हांवच पुनर्जिवंतपणान जीव, हांवच पुनर्जिवंतपणान जीव. पळया जुवांवचे सुवातेंत 7 फावटी हांवच जावन आसा म्हणून 7 फावटी उल्लेख आमकां आयकूंक मेळटा. पळया महान ही 7 वाक्यां आसात. हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो म्हणटा. पळया
हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो जुवांव संवांजेल अध्याय 6 वळ 35 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35. आनी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दारवटो दार, हांव जावन आसा बकऱ्यांचें दार दारवटो. जुवांव संवांजेल अध्याय 10 वळ 7 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 7. आनी तो म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी हांव जावन आसा बरो गवळी. जुवांव संवांजेल अध्याय 10 वळ 11 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. आनी पुन्हा आसून म्हणटा हांव जावन आसा जीव आनी जिवंतपण जुवांव संवांजेल अध्याय 11 वळ 25 जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25. हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत, हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. पळया जुवांव चॅप्टर 10 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 1 जुवांव संवांजेल अध्याय 15 वाक्य 1. आनी थंयसर म्हणटा हांव जावन आसा देवाचें नांव देवाचें अस्तित्व. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, 7 फावटी हांव जावन आसा पळया जिवीत असो उंडो, हांव जावन आसा खरी दाखवाल, हांव जावन आसा धार, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड, हांव जावन आसा पळया जीव आनी जिवंतपण असलें 7 फावटी जेजू सांगता. हें जावन आसा पळया हांव जावन आसा तें देवाक सरी करता. देवाक मोइजेक जळत्या बोल्या लागीं विचारलें तूं कोण म्हणून मोइजेन विचारले वेळार हांव तो देव अब्रामाचो इजाकाचो जाकोबाचो देव, हांव तो देव. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या सुवातेंत जेजू म्हणटा हांव जीव आनी जिवंतपण. म्हळ्यार ह्या सर्गा संवसाराचो धनी हांव आसा. जीव म्हजें तें आसा आनी जिवंतपणूय म्हजें तें आसा. देखून पास्काच्या राती आमी पास्काची वात खांतयतना म्हणटा हांव आल्फा म्हळ्यार कितें? आरंभ, ओमेगा, अंत. पळया सर्व काळ आनी सर्व शेकडे ताचेच. जो आदी आसलो तो आतां आसा आनी मुखार आसतलो. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ती जावन आसा पदवी देवाची. आनी अशें सांगून मोरये लागीं उलयतना ती फाटीं गेली आनी म्हणाली वेता आसतना वय सोम्या संवसाराक येवचो आशिल्लो तो क्रिस्त तुंच म्हण हांव जाणा. म्हणून ती गेली आनी वचून मोरयेक सांगूंक लागली जेजू आयला. आनी जेजू मोरयेक बुजोवंक जायते जुदेव आनी पुरो आयिल्ले जायते मोरये हें आयकून मोरये तांकां सगळ्यां सोडून सट्ट करून धांवली. धांवतना फाटल्यान धांवन आयले, ती कांय फोंडा लागीं रोडोंक गेली कोण ना म्हणून. आनी ह्या वेळार ती सीदा आयली जेजू लागीं आनी म्हणाली मोरी ताच्या पांयां पडोवन म्हणाली सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो. तिचे सांगाता आसले जुदेवी मोरयेची दुर्गत पळोवन रडताले, बिरमोत पावताले आनी तांकां सगळां पळोवन जेजूकी बिरमोत दिसली. जेजू रडलो. बायबलांतलें एकच ल्हान वाक्य म्हळ्यार हें जेजू रडलो. कित्याक जेजू रडलो? कित्याक जेजू कळवळलो? कित्याक? जेजू केदाळो खबर मेळ्ळी 2 दिसां फुडें 2-3 दिसां फुडें राप्पा येता आसलें जेजू येवना. ते 2 दिसांनी कितलीं रडलीं, कितलीं कळवळ्ळीं, कितलीं कश्टलीं. न्ही जर तर हांव आयिल्लो जाल्यार तो मरतो नासलो अशें भोगलें जायचे जेजूक. देखून ताणें तो कळवळ्ळो आनी रडलो आनी ते जुदेव पळोवन म्हणाले पळय हाका कितलो मोग ताच्या इश्टाचो. तांतो एकलो म्हणालो इतलो मोग आसलो जाल्यार तो 2 दीस कित्याक रावलो? येतो आसलो न्ही, ताका गूण करचो आसलो न्ही. आनी जायत्या गूण केलें, जायत्या बरें केलें तर लाजराक कित्याक ताणें बरें करूं ना? पळया थंय तावनी थोडे मनीस कुतंत्री आसले म्हणाले. देखून जेजूक पश्चात्ताप पावलो, बोगसाणें मागलें जेजून आनी जेजू रडलो. पळया बिरमोत पावलो तो लाजराचे ताच्या मरणाचेर. आनी परत्यान कळवळ बरोवन फंडासरचें आयलो. मांठ्या बरी आसलेल्या समाधेक बागलाक दवरलेली एक शिळा आसली. जेजून म्हळें ती शिळा पाटील वटा.
कितले दीस जाल्यात? 4 दीस जाल्यात कोणान दवरना. पळया गण पडल्या कोण ना न्ही गी. एक मरण पावल्या उपरांत एक व्यक्ती मरण पावल्या उपरांत ताची कूड 24 वरां म्हणसर इल्लीशी बरी उरता. उपरांत ती फाटीं परतता म्हणटात. फाटीं परतोवचें म्हळ्यार कितें? ती कुसोंक सुरू जाता. किस वसूंक जाता, किडे येवंक सुरू जातात, घाण पडोवंक सुरू जाता, मागीर ती बिची पिची जाता. घट्ट आसली कूड मागीर बिची पिची भिरांकूळ घाण. कळ्ळें गे? मेल्ल्या कुडयेक कुसुल्ल्या कुडीक भयंकर घाण. पळयलें तुमी? पळयलें? पळोवना गे. पयलेंच्या काळार आतांच्या काळार न्हंयच्या देगेर थोडी मोडी वळटालीं पयलें. कळ्ळें? सुमार पोटी हांवें ती दोन सायडीन दवरलेलीं आसा. भिरांकूळ घाण आसात. कळ्ळें गे? दोन आमच्या पांयांक वा आमच्या कुडीक एक गाय जाय जाल्यार तो कुसो जाल्यार तातूंत किडे जाती जाल्यार कसली घाण आसा न्ही गे. पळया मनशाची कूड कांय न्ही एक मूठ माती. मातयेक जाल्यार वास ना न्ही गे. कुडीक वास आसा. खंयचीय कूड मनशान म्हाका जाय म्हणून दवरूंक जाता? कितल्या मोगाच्या व्यक्तीची कुडी जाय म्हणून म्हाका दवरूंक जाता? दवरूंक जाल्ली जाल्यार दवरता आसलो. दवरूंक जायना ती कुसून वता. देखून मेल्ल्या मनशाक ठपक्क तुरंत मातये पोवची विलावारी करता हांव न्ही गे. विलावारी करता हांव. आतां मोर्चरी आसा 4 दीस दवरतात, 5 दीस दवरतात, एक हप्तो दवरतात, इंजेक्शन दिवन दवरतात. पूण सर्दी दवरताय जायना. ती मातये पाहिजेत. आनी लाजराची कूड मातये पायली आनी जेजू म्हणटा शिळा काडा. जर तर पळया पुरल्या पोंडाचें बागेल उक्तें केलें जाल्यार न्ही गे. देखून ते म्हणाले 4 दीस जाल्यात तो मरोन. 4 दीस जाल्यात ताका मोर्चरी व्हरूंक ना, इंजेक्शन दिवं ना न्ही गे. दिवना. ताका घाण पडली आसतली. आनी जेतू कितें म्हणटा तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा ह्या घडये तूं देखतली. तितल्या ताणी शिला काडली आनी जेजू इगत म्हणालो लाजरा भायर ये. लाजरा भायर येवचे फुडें जेजून 2 उतरां म्हळीं. बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुका अर्गां दिता. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा. 2 उतरां सांगता पळया. एक अर्गां दिवची उतरां. देवा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुका होगळाप दिता, अर्गां दिता. सदांच तूं म्हाका आयकताय देखून आतां हांव उलयतां. लाजरा भायर ये. लाजर ठपाक उठलो. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ताज्या आतां पांयांक उस्तूर रेवडायल्लें. जेजून म्हणें उस्तूर जें सोडया तो वचूं. जेजून हें कित्याक केलें? जेजून असरी इतल्याकच केलें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू जिवीत असो दातार. जीव आनी जिवंतपण ताचें तें आसा. मेल्ल्या 3ऱ्या दिसा जेजू पुनर्जिवंत उठतलो. हांवूच जीव आनी जिवंतपण. देखून पळया पास्कांच्या रातीं तो पुनर्जिवंत जालो. निमाण्या शुक्रारा ताका तो मेलो आनी ताका मातयेक लायलो आनी हालेलुयाच्या रातीं मोद्यानेर पास्काच्या फांत्यार तो जिवंत जालो. ती पदवी ताची. ती आख्ख्या जनांगांक परगट करच्या खातीर जेजून लाजराक जिवंत उठोवन आपणाक ती शाती आसा म्हूण सगळ्या मनशा कुळाक दाखोवन दिलें. आयच्या पयल्या वचपांत एझेकियेल प्रवादीच्या पुस्तकांत सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा म्हजे परचे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. पळया हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतली तुमकां भायर करतलो, भायर काडटलो, भायर काडटलो तो देव हांव. कसले पोंड म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आमचे पोंड खंयचे उक्ते करचे? खंयच्या पोंडांत आमी आसा? थोडे म्हणटात एक स्त्री म्हजे लागीं आयली म्हणटाली फादर म्हज्या आवयन बापायन म्हाका बरी सैरीक सुदरली पूण हांव मोगार पडोवन एका चल्या लागीं मोगार पडोवन काजर जाली. हांवें म्हज्या आवय बापायचें उतर आयकचें आसलें. आतां हांव पोंडांत पडलें.
आतां हांव पोंडांत पडल्या. म्हजे आवय बापायचें उतर आयकल्लीं जाल्यार हांव पोंडांत पडती ना. म्हळ्यार थोडे पुटी काजरीची बी थोड्यांक पोंड जातात पळय गे. थोड्यांक नाका जाल्लें काम मेळ्ळें जाल्यार तें कामान समाधान ना जाल्यार तो एक पोंड जाता. थोड्यांक रीण काडलेलें आसा, रिणाचो व्हडलो पोंड जाता. थोड्यांक पिडा आसा, पिडेचो व्हडलो पोंड जाता. थोड्यांक नासमाधान आसा, नासमाधानाचो व्हडलो पोंड. देखून हांव पोंडांत पडलां म्हणटा हांव. कश्ट म्हणले थोडे पोंड आसात. जेजू म्हणटा, देव म्हणटा, तुमी म्हजेर विस्वास दवरा, तुमकां पोंडांतले हांव भायर काडटलो. आनी व्हड एक पोंड आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तो जावन आसा पातकाचो फोंड. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सा पावलो म्हणटा, रक्त मासाक खाल जातात तीं देवाक मानवनांत. पळया, रक्त मासाच्या कुडीच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेतात तीं देवाक मानवनांत. भागर आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात तीं देवाक मानवतात. ताचे थंय पातक ना. देखून तुमी आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे चला. आत्म्याची कुशी कितें? आत्म्याची कुशी मोग, नीत, सत, जाणवाई, गिन्यान, बुध, समजोणी, देवबिरांत, भक्त, पेल्याची खंत हुस्को, पेल्याची सेवा, बोगसाणे अश्यो आत्म्याच्यो संगती तो तुमकां जिवंत दवरतात. पूण रक्त मासाच्यो कसल्यो? स्वार्थ, मोसोर, राग, द्वेष, हगे, फारीकपण, पडसाळ, बेबदेपण, पानोत्सव अश्यो संगती त्यो जावन आसात मासा रक्ताच्या अपेक्षे प्रमाणे, वडणे प्रमाणे येवच्यो. त्यो देवाक मानवनात, तुमकां पातकाच्या पोंडांत घालतात. देखून तुमी आत्म्याच्या कुशा प्रमाणे जिवचे प्रयत्न करी जाय. एकलो मनीस सदांय मागतालो देवा लागीं, देवा म्हाका तुवें ल्हानसो 20 सेंट्स जागो दिलाय. जर तर म्हाका इल्लोसो व्हडलो जागो दिलो जाल्यार हांव बरी माड लायतो, कांय इल्ली कृशी करतो आनी कांय इल्लेशें प्रगती म्हज्या जिवितांत जाती. सदांय मागतलो म्हाका इल्लोसो व्हड जागो दी देवा म्हूण. देवाक बिरमो दिसलें आनी म्हणालो काय, एक काम कर, तूं तुजें मागणें हांवें आयकलां, तुका कितलो जागो जाय पळय तितलो काण घे. एक शेत आसा, तूं सकाळीं उजवाडटना मेटां काडूंक सुरू केलीं जाल्यार सकाळीं सांजेर दीस उजवाडटना तुवें घरा भितर येयसै. सकाळीं उठून तूं भायर गेलोय, कितलीं मेटां तुवें काडलीं तितलो जागो पुरो तुजोच. दिसा उजवाडाक कितलीं मेटां तूं काडताय तितलो जागो तुजोच. पूण काळोख पडटना मात तुवें तुज्या घरा भितर आसास. ह्या मनशाक बारीक खुशी जाली. सकाळीं 4 वरां उठलो, घट्ट केलें, बुती काण गेली. उजवाडटना सूर्य उदेवन येतना सुरू केलें चलोवंक. चलतना चिंतलें आतां चल्ल्यार मेटां 4 उणी येतात न्ही. धांवंक सुरू केलें. धांवलो जागो मेळटा न्ही. कितलो मेळटा जागो. धांवलो ताका दनपारां भूक लागल्यार जेवंक आतां रावल्यार वेस्ट जाता न्ही, टायम वेस्ट जाता न्ही. देखून रपा उबो केलें, उदक पियलो, परतून इल्लो सुशेगान परतून धांवलो तूं. सांजेर 3 वरां म्हणसर धांवलो. कितें जाणां, सकाळीं 6 तो सांजेर 3 वरां म्हणसर धांवलो. आतां काळोख कितले वरां जाता? 6:30 7 वरां जाता न्ही. फाटी येना काय घरा पावचें. धांवलात आशेन, धांवला म्हळ्यार धांवलात, एमको बरोबर गेल्ले वरी. आतां 3 वरां जाता आनी आतां फाटी वचचें. ताणें युटर्न मारलें, रापक्का युटर्न, आनी परतून धांवूंक सुरू केलें. आतां सकाळीं जितली एनर्जी ना, सकाळीं जितली घटाय ना, कळ्ळें, पुरा सण जाल्या आनी टिफिनांत खाणी ना, थकला. पूण धांवून आयलो ज्यूसोन धांवन आयलो. आनी आपल्या गेटी लागीं येताना काळोख जावन आयला. गेटी लागीं येताना गेटी लागीं पावतना गेटीक हात लायतना ओमट्यान पडलो. हार्ट अटॅक जावन पाडच्या. सकाळीं धांवूंक सुरू केलें. पळया, जागो असो आंगलाप
मासा रक्ताची आशा पळया कितें आसल्यार पावना आनी की जायची आनी की जायची आनी की जायची आनी काय देखून मनीस धांवता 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 लास्ट कांय आपणाय नासतना पडच्या जाता. देखून जेजू म्हणटा मासा रक्ताच्या अपेक्षे प्रमाणे जिये नाकात तुमी नाश जातल्यात. आत्म्याच्या खुशा प्रमाणे जाला कांय इल्लेशें एक 2 घंटे चल्लो जाल्यार पुरी मेटां काडन न्ही गे आनी 2 घंट्यांनी फाटीं आयलो जाल्यार कितलो जागो मेळटो पावतो ना कित्याक ताका आनी ताच्या बायले भुरगे मोत्ता म्हजो पुरो आहलो आनी की जायचें कळ्ळें गे. नाल्ल्या चिकोल सडकींक केल्ल्याक आंगालाप सडकींक तसली आवाज त्या मनशाची. देखून जेजू म्हणटा मासा रक्ताच्या अपेक्षा प्रमाणे जिये नाका. देखून एक बोलले दंपिया म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो आत्म्याच्या खुशा प्रमाणे जिवनचे प्रयत्न करया. आत्म्याच्या खुशा प्रमाणे आनी आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जियेता तो पोंडांत पडना. देखून आमी थोडे फावटी मासा रक्ताच्या खुशे प्रमाणे जिवन पोंडांत आसांव सोम्याक उलो मारया. सोमी आमकां पोंडांतलो उठयतलो. लाजराक ताणें जिवंत केलें ती पदवी ताका आसा. आमकांय पोंडांतली उठोवनची पदवी ताका आसा. हे मानून घेवन आमी आमकां सोम्याक समर्पण दिवया. आमेन.